आज आम्ही हंगा बायणा बीचार क्लिनलीनेस ड्राइव केलेले आसा। आज जवळ जवळ तुमकां पळोवंक शकता की आमच्या आयज युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते 100 युवा कार्यकर्ते आज हांगा जमिल्ले आसात। तशें दिपक भाईन सांगलेले की आज सगळे पॉन्ड्स लेक्स निवळ करपाचे, पण आमी अशें ठरयलां की बायणा बीच जो आसा हो सदांच लोकांक मॉर्निंग इवनिंग वॉकिंग करतात, थंय प्लास्टीक दिसतात, थंय बियरीचे बॉटल दिसता, हो सगळो आमी निवळ करपाचो कार्यक्रम ठरयलो। आनी हो कार्यक्रम आयज जो श्यामा प्रसाद मुखर्जीचो बर्थ एनिवर्सरी आसा ताज्या अंडर हो कार्यक्रम जाता। श्यामा प्रसाद मुखर्जी यांची बर्थ एनिवर्सरी हा, त्या निमतान भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चान आज हंगा क्लिनलीनेस ड्राइव हो कार्यक्रम दवरलेलो आसा। आनी त्या कार्यक्रमाक सपोर्ट करपाक आमची 51 महिला सकाळची टायम काढून हंगा येयलेली आसा। आनी आमी हो प्रोग्राम केल्लो आसा। आनी 8 दीस जाले आमकां पार्टीन जे जे कार्यक्रम दिला मंडळ युवा महिला म्हणून आमी सगळे सक्सेस केलेले आसा। आनी फुडें सुद्दां आमी अशेंच कार्यक्रम करतले। July 6 डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीची जयंती, त्या निमतान आयज आमी हांगा एक कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो। वास्को मतदारसंघान फूल बायणा बीच प्लास्टीक फ्री झोन करपाक थारायिल्लो आसा आनी हो कार्यक्रम आमी हांगा घडोवन हाडलेलो आसा। ह्या कार्यक्रमांक आमचे मदीं उपस्थित युवा मोर्चाचे टीम, महिला मोर्चाची टीम आनी आमच्या मंडळाची टीम, ह्या सगळ्यांनी मेळून आमच्या आमदाराच्या नेतृत्वा सकयल बायणा बीच प्लास्टीक फ्री करपाचे आमी ठरयलेले आसा। इतलेंच न्हू जाल्यार जवळ 5 ते 2 वीक आमी भारतीय जनता पार्टीचो कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा। पयलो म्हणटा तो आमी योगा केलो, योग दीन। दुसरो आमी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीची पुण्यतिथी म्हणयली। आख्ख्या आमचे टोटल 12 वॉर्ड आसा, पूण आमी 10 वॉर्डांनी तेजी तेका फोटो फुलां घालून अर्पण केल्लेले आसा। हेच्या भायर आमी प्लांटेशन केलां आमचे पर बूथ एवरी, आमकां टोटल 39 बूथ आसा, 39 बुथान आमी झाडां रोयलेली आसा। आयज आमी तुमकां दिसून येता आसतले, तुमी वास्कोचे प्रेस आसा हांगा आमच्या कंटिन्यू फूल मतदारसंघान सगळ्या बारीक कानाकोपऱ्यान आमी झाडां रोयलेली आसा। आनी हो झाडाचो कार्यक्रम आमी सारको मनलान केल्लो आसा। इतलेंच न्हू जाल्यार एका पर प्रत्येक एका झाडाचो एक पालक आमी नेमलेलो आसा। इतलेंच न्हू जाल्यार आमकां आनी एक कार्यक्रम दिल्लो आसा तो प्लास्टीक फ्री, ज्या जाग्यार पॉन्ड आसा, तळें आसा, थंय त्या प्लास्टीक बॉटल्स आसा, प्लास्टीक आसा, हे काडपाचे आमी ठरलेले आसा। हो जो कार्यक्रम आमी हांगा घडोवन हाडलेलो हांगाच न्हू जाल्यार आख्ख्या देशभरान आसा। आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, आख्या देशभराचे कार्यकर्ते आयच्या दिसात हो कार्यक्रम खंय ना खंय घडोवन हाडलेले आसात। आमच्या मदीं आमचे सगळे जी टीम आसा, आयज हांगा 200 सुमार आमचे कार्यकर्ते आसा, ह्या आपले मन मोकळे करून हांगा कार्यक्रमाक येयलेले आसा। आनी येता ते आमच्या इलेक्शन लागीं पावलेले आसा। आमी ह्या अहें न्हू की इलेक्शन लागीं पावलें म्हणून आमी कामां करिना, आमचो हो कार्यक्रम सतत आसता। एवरी म्हयन्याच्या म्हयने आमचो कसलो कसलो कार्यक्रम आसता आनी आमकां दाखोवन दिता आमी की भारतीय जनता पार्टी हांगा एक वट आसा आनी एकजुटान आमी कार्य करतात।